मुगच्छा बाबूइनीनो आमी देवी काकुलतीच्या फेस्ट आज वरत्या संभ्रमान आचरण करता हूँ या संदर्भी तुमको समेस्तांग देवी काकुलतो त्याचे वरतीन दिर्बीन तुमका फाव करून दी आणि तुमच्या खर्चाची आशा पूर्ण करून दी म्हणून आम्ही मागता हूँ मुगच्छा बाबूइनीनो क्रिस्टोफर केर म्हणलो डॉक्टर डॉक्टर क्रिस्टोफर केर तो पॅलेटिव्ह केअर हॉस्पित्रेंत 40 दोन वर्सां काम केलो अणभवा आणि तो त्याच्या बुकांत नियर डॅथ एक्सपिरियन्स म्हळ्यार मरणाच्या तणीर पावल्ल्या कॅन्सर पेशंटाच्या हॉस्पित्रेंत तो काम करता आणि तांकां तो सेवा दिता नावाडीक डॉक्टर क्रिस्टोफर केर आणि तो या कठीण पिडेस्त मागीर वखदां खंयची जायनांत मागीर वखदां दिवची तांकां तिका दुखणी जावंक गूण जावंक न्ही ताका पॅलेटिव्ह केअर म्हणटात पॅलेटिव्ह केअर आणि ह्या पॅलेटिव्ह केअराच्या हॉस्पिटलांत तो तांची कठीण मरणाच्या तडी रसच्या पिडेस्तांची सेवा दिता आणि ताच्या हातांत ताच्या दोळ्यां मुखार 100 आनी 1000 पिडेस्तां इतल्या वर्सांत देवाधीन जाल्यांत देखून तांची तो जतन खण येता आणि तो एक बरें एक आमकां उडासा काडटा कितें म्हूण सांगल्यार तो डॉक्टर सांगता मरणाच्या तडीर आसलो लोक निमाणे ते म्हणटात काले म्हळ्यार ते मरताना हांव एक खंयच्यागे टाणेलांत टाणेल म्हळ्यार एक सुरंगा भितर आसा त्या सुरंगाच्या तिसऱ्या भशेन कठीण उजवाड आसा कठीण उजवाड हांव उजवाड पळयतात आसा मस्त उजवाड आसा तिशेन म्हणून उजवाड पळयत येता म्हणून आनी थोडे म्हणटात हांव वयर उबोवन येता म्हणून हांव वयर येता वयर उबतेता म्हणून आनी थोडे म्हणटात काले म्हणून सांगल्यार म्हाका वर्तो संतोश जाता म्हणून सांगतात आनी एक केदार सांगतात तांचें ब्रेन ट्रान्समिशन म्हणटा हांव मेंदातावन खंयची एक्टिविटी म्हळ्यार कांय तातूंत स्क्रिनार दिसून येना मेंदू संपूर रावला काम करसो रावला खर जाता न्ही कांय हार्टबीट आनी कांय नात तो मेडिकली आपसाद्य ताणें उलोवंक म्हूण सांगता मरताना एक 8 दिसां 4 दिसां 2 दिसां उलाणें कंप्लीट रावयली मनशां सडन उलोवंक सुरू करतात पूण ते जिवंत आहात की म्हणून पळयताना तांचें ब्रेन ट्रान्समिशन कांय मिशिनांनी दाखयना अशें दोनचें आनी कांय दाखयना काळजाचें बीट हार्टबीट काळजाची उडी ती ना काळी ती संपूर रावलां आनी मेंदूय संपूर रावला पूण ते उलयतात म्हणटा डॉक्टर ते उलयतात ह्या म्हणणेर उलयतात की ते मस्त उलयतात म्हूण सांगतात आनी यंत सांगतात म्हूण सांगतात थोडे जण म्हणटात हांव सुरांगा भितर आसा हांव मुखार तिचीन गेल्ल्या बरी जाता म्हाका आनी वयर उबेरल्या बरी फुलांच्या तोंटांत हांव वयर गेल्ल्या बरी जाता म्हाका वर्तो संतोश म्हाका जाता म्हणून ही कितें ही म्हणून मेडिकल सायन्स हाका अर्थ दिवंक शकना हें विवर्सूंक शकना म्हणून डॉक्टर क्रिस्टोफर केर सांगता ताच्या बुकान तो सांगता देखून हें कितें म्हणून विवर्सूंक साध्य ना हें आमकां सायन्सा प्रकार मेडिकल सायन्सा प्रकार हें साध्य ना म्हणटा आनी मागीर त्या मनशा विशयांत ताणें तांच्या कुटुंबा लागीं वचून ताणें स्टडी केल्या ताणें ताच्या कुटुंबाच्यान तो मेळ्ळा तो कसलो मनीस ताचे गूण कशे आसले म्हणटाना एक तो म्हणटा हे हांव वयर गेल्ल्या बरी भक्ता म्हाका वयर गेल्ल्या बरी जाता म्हाका उजवाड आसा त्या आनी उजवाडान हांव एक जाता हांव तो उजवाड म्हाका येता म्हज्या भोंवतणी रोड येता हांव आनी उजवाड एक जाता म्हूण सांगता तो ताच्या उपरांत तो सांगता म्हळ्यार तो हे वयर गेल्ल्या बरी जाता आनी म्हाका वर्तो संतोश ह्या संतोश कितलो संतोश पळय एक उजवाड म्हाका म्हज्या मारून धरला एक उजवाडान म्हाका वेंगला म्हूण ते सांगतात तर हे मनीस ह्या मनशांच्या जिणी पळयतात तो वचन ताणें वचून पळयलां थंय वचून तांच्या कुटुंबा लागीं मेळोवन ते रावच्या घरांत तांच्या कुटुंबा लागीं उलोवन संबंदिका लागीं उलोवन ताणें म्हळां हो बरो मनीस 10 जाणांक बरें करतलो म्हणून आनी ताका बिरमोत पाप बिरमोत चड ताच्या जिणेंत ल्हानपणांत हांव ताच्या जिणेंत पाप बिरमो चड मस्त दया ताका मस्त काकुळटी रांदची देखून काकुळटेन गरजेवंत आनी तो मस्त काकूळ दाखयल्या ताणें हॅल्प केला कोण पळय गरजेवंत आहात त्या गरजेवंतान कांयच ना म्हणटा ताचे बिरमोत पावन आपणा ते कितें कुमो करूंक जाता तो कुमो करतलो थोडे वटेन उतरां आनी उत्तेजन दितलो आनी थोडे वटेन तांकां मोग दितलो थोडे वटेन आपणा वचून सेवा दितलो आनी थोड्यांक कुमोक हेर कुमोक दुडवाची कुमोक आनी हेर हॉस्पत्रेंत वचून कोणी कश्टांचे जालो तो वचून हॉस्पत्रेंत रावतलो आनी मस्त तांची सेवा केल्या ताणें म्हूण ताणें सोदून काण त्या बुकान बरयला
उलयले आनी थोडे म्हणटात आनी तो म्हणालो थोडे अशें म्हणटा जाल्यार मरताना आनी थोडे म्हाका भंय दिसता हे कळो कसो कठीण कळो कांत हांव घेत येता कोलो कळोक वो कोलो कळो म्हाका भंय दिसता पळय कळोक म्हजे नाटा पळोवंक जायना कोलो कळो म्हूण किकराटे मरतात म्हणटा तो मागीर तांचें ब्रेन ट्रान्समिशन आसना तांचें तांचो मेंदू काम करना म्हणटा डॉक्टर क्रिस्टोफर केर आनी तो सांगता काल्या म्हूण सांगल्यार तांचे काळजाची उडी ना पूण करेक्ट उलयतात हे मेडिकली आमकां प्रूव करूंक जायना कितें म्हूण विवर्सून सांगूंक हे मेडिकल सायन्सा प्रकार जायना म्हणटा तो जायना म्हणटा मागीर हे भेम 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 म्हणटात हे भेम म्हणचे आनी हांव कळोकान व्यंग मारल्या कळोकांत हांव सरकून पडलां कळोक म्हाका धरूंक येता म्हज्या फाटल्यान येता हाळें म्हाका धरता कळोक कळोक कसो भुयार जाला म्हाका धरता म्हणून बॉब मारल्या तांणी आनी तांच्या घरांनी वचून कुटुंबांनी वचून ताणें पळयतना तांचे ते बिरमोत म्हणली ना तिल्ली चूर म्हणली कितलीशी बिरमोत ना आनी पयलें म्हाका उजवाडांतल्यान येता हांव वयर येता म्हणलें हांव वयर वयर येता उजवाडान येता उजवाडान म्हाका व्यंग घालां व्यंग मारल्या उजवाड म्हजे ते एक जाला उजवाड म्हाका रवड घाला म्हाका कितलो संतोस म्हाका आनंद म्हाका सांगूं जायना वर्णूंक जायना कोलो संतोस कोल बो मारतात ते संतोस जॉय जॉय म्हूण बो मारतात तशें आनी हे म्हाका कळोक हांव वयर वचना पोंदा येता म्हणटा ते वयर येता म्हणटा आनी एकच तेकल्यान सांगूं ना हांव पोंदा येता थोड्यांनी भेन दिसता म्हाका तांच्या घरा वचून ताणें सोदून काडटना हे भेन दिसताच्या घरा वचून सोदून काडटना ते ओले स्वार्थी येरां कडेन ते उलयना तिल्ले येरांक पळयला येरां ताका पळोवन वचना तांच्या जिनेंत ओली स्वार्थी तांच्यांच आपणाच्यांच पळोवन आनी येरांक अन्याय मोस केल्ले मनीस चड आमचो आसात म्हूण सांगता तो आपणाचेंच बरेंपण येरांचें येरांचो हुस्को म्हणलो तांकां नातुल्लो दया म्हणली तांकां ज्ञानांत सुत्ते येरां लागीं बिलकूल संबंद ना म्हणून ताणें सोदून काडलां त्या बुकान तो बरयता देखून कोण आपलें पाप बिरमत आसली तांकां उजवाड व्यंग मारता म्हूण आज दैवीक काकुळटीचें फेस्त आचारण करतना दैवीक काकुळट ती वर्ती देवान खुर्सार आमकां दाखयिल्ली आमच्या बौतिजमांत आमकां दाखयिल्ली बौतिजमा वर्ती काकुळट आमकां मेळिल्ली देवाची भुरग्यांक खेळ केल्ली देवाची काकुळट ताका आमचो हुस्को आसा ताका आमचो मोगा तो आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड हांव संवसाराचो उजवाड म्हणून ताणें तो उजवाडान आमकां व्यंग मारल्या तशेंच खुर्सार जेजून आपलें रगत व्हरोवन त्या फामोलेक रगतान आमची बचावी केली आमचें थारण करून दिलें आनी तें थारण केल्लो जेजू आमकां ताच्या काकुळटीन व्यंग मारता आनी ती काकुळट आमकां आमचे ते आमकां व्यंग मारून ताचे ते वडता आनी ती काकुळटीच्या उजवाडांत आमी तो काकुळचो आनंद काकुळचो संतोश भक्तचें फेस्त हें जावन आसा आयचें डिवायन मर्सी फेस्त देवी काकुळचें फेस्त आज आचारण करता मोगाच्या बाबूनीनू आज हें फेस्ताचारण करता देवी काकुळचें फेस्त आमकां जेजून आमकां दाखयलो हुस्को जेजून ह्या संवसार आसता दाखयलो हुस्को पिडेस्तान थंय तांचो हुस्को येरां थंय तांचो हुस्को हुस्को वळवळट्या थंय तांचो हुस्को आनी कश्टांतल्यांक कश्टान बरयल्ल्यांक बेबिरांतीन बरयल्ल्यांक कंथीन बरयल्ल्यांक ताचो हुस्को आनी ताणें बुकेल्ल्यान थंय ताचो हुस्को ताणेल्ल्यान थंय ताचो हुस्को जिविताची जर दिली ताच्यो उंडो म्हूण ताणें वांटून दिलो आनी ताणें निमाणें कुर्सार ताणें आमकांच दाखयली ती ताची काकुळट ती ताची दैवीक काकुळट ह्या काकुळटीचें फेस्त करतना ती काकुळट आमची आमचे थंय बरोवन दी आमचे तावन येरांक येरांच्या जिणेक मस्त आदार मेळोवन दी उत्तेजन मेळोवन दी उजवाड मेळोवन दी आनी निमाणे आमी त्या उजवाडांत एक जायचें आमकां देव फावो करून दी दैवीक काकुळट दाखयता जेजूचो हुस्को येरां थंय देखून आमकां अशें आमी हें दैवीक काकुळचें फेस्त कशें अर्थ करचें कशें अर्थ करचें दैवीक काकुळट म्हळ्यार खालें मस्त सुद्दां दिसता फादर दैवीक काकुळट म्हळ्यार खालें गे म्हणून दैवीक काकुळट म्हळ्यार खालें देखून हांवें दैवीक काकुळट समजून करून खणोवच्या खातीर हांवें दैवीक काकुळट म्हळ्यार कितें आनी कृपा देवाची कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हूण एक तफावत कितें आमच्या मदें गे म्हूण हांवें एक प्रयत्न केले नाजाल्यार दैवीक काकुळट आमकां समजून अर्थ करूंक जायना कृपा म्हळ्यार खालें गे म्हूण कृपा म्हळ्यार हांव ना फावो हांव ना फावो जाल्यारय तो फावो करता म्हाका थोड्यो संगती फावो फावो करता फोर एका नर्सान आमकां फोन करून सांगलें ताच्या की बरें नर्सां आसात आनी थंय सगळे ज्या 500 जाणां नर्सांनी आमच्या हॉस्पिटलांतल्या आनी हेर हॉस्पिटलांच्या नर्सांनी एका व्हडल्या पोस्टाक दुसरो हॉस्पिटलांत नवाड्डीक हॉस्पिटलांत तांणी एप्लाय केलें चड सांबाळाक आनी ह्या हें तितलें फेमस न्ही हें तितलें हुशार न्ही येरां हाच्या सांगात आसलीं हुशार तांकां कोणाक हिंसून काडूं ना हाका हिंसून काडलें आनी हें म्हजे कडेन फोन कर सांगता फादर हांव ना फावो पूण जेजून म्हाका विंसून कृपा दी जेजूच्या कृपेन हें म्हाका मेळ्ळें म्हूण जेजूच्या कृपा म्हळ्यार हांव ना फावो हांव ना फावो जेजू जाल्यारय जेजूची कृपा जेजूची कृपा आमकां तें फावो करता ताका आमी कृपा म्हणटा ना फावो जाल्यारय म्हाका मेळच्याक ना फावो जाल्यारय म्हाका फावो करता देव हाका देवाची कृपा म्हणटा हांव तर देवी काकुळटा म्हळ्यार घालें म्हाका कितें फावो गे तें देव
आड आड धरता तें जेजू फाटींग करता दिवंक फाटींग करता म्हाका कितें फावो गी तें जेजू फाटींग करता म्हज्या पथकाक म्हाका शिक्षा ती फावो हांवें पथक केलां म्हाका शिक्षा मेळाचें जेजू म्हजी शिक्षा फाटींग काडटा आनी म्हजी शिक्षा तो भोगता भोगता आनी म्हाका तो काकुळटेन तसो आनंद दिता थोडे फटी एका भुरग्यान म्हाका सांगलें हांव वलो अशें ह्या नमनीर आसा हांव मॅनेजर जावं ना फावो पूण हांव मॅनेजर आमी हळू हळू सुखी केली पूण दनियान ताची सूख पळोवना ताका मॅनेजर केलो कित्याक म्हळ्यार एका टायमार ताणें बरें केलां ताणें बरें केलां तो बरो करीत म्हणून देखून आनी मुखार म्हज्या जिनेंत हांव बरें करता कंपनीक म्हणलो तो दनियान ताका मॅनेजर केलां गॉड मर्सी मर्सी होल्ड्स बॅक वॉट वी डिजर्व वॉट आय डिजर्व मर्सी होल्ड्स बॅक वॉट वी डिजर्व म्हळ्यार आमकां कितें फावो गी तें देव दिवन वंडरता फाटींग करता तो हाका म्हणटात मर्सी म्हणून हाका काकूळ तो कृपा म्हळ्यार खालें देवी काकूळ तो म्हळ्यार खालें म्हणून पळयलें वय देखून आमची पथकां लेखी नासतना तो आमकां सर्ग दिता पळय ताका देवीक काकूळ तो म्हणटा आमकां बेसांव दिता आमची पथकां लेखी नासतना आमकां आशिर्वादान दिता ती देवाची काकूळ तो ताका काकूळ वय देखून आज देवाची काकूळ तो ताका आनी एक चान्स दिता देवाची काकूळ तो आमकां आनी एक चान्स दिता तशें आमी पळयलें देवी काकुळचें बसका म्हणून पयत पुस्तकांत आमी पळयता दैवी काकुळचेची बसका पयल्या इतिहासाचें पुस्तक श्लोक अध्याय 20 आनी 8 श्लोक 10 आनी 11 आसल्यार देजूची देव म्हणटा देवळांत दाविदाक तो सांगता दाविदाक आनी ताचे उपरांत दावीद सोलोमनाक सांगता दाविद आमकां देवळ बांदताना देव द्वाराचें द्वारा मंडपा बांदिजे म्हूण सांगता देव अलेल्या जाग्यार द्वार मंडपा बांदिजे आनी अलेल्या जाग्यार भंडाराचें कूड बांदिजे भंडाराचें कूड बांदिजे म्हणटा आनी वयर मळयर अलें वयलें कूड बांदिजे आनी हांगा भितर भितरलें कूड बांदिजे आनी उपा भवाना बांदिजे हांगा उपा भवाना बांदिजे म्हूण सांगता उपा भवाना बांदिजे म्हणा उपा भवाना बांदिजे म्हूण सांगता आनी जेजू तें पुरो दिता आनी जेजू आनी प्रत्येक देव खालें सांगता म्हूण सांगल्यार काकुळटीची बसका बांदिजे म्हणटा तो पोलयाण जाग्यार काकुतीची बसका काकुतीची बसका काकुतीची डिवा वय काकुती बरें मर्सी सीट पोलयाण्या कडेन आसा करीजे बांदून हाडजे म्हणून ताचेय दाखयता देखून काकुळटीची बसकाय देवळांत आसली काकुळटीची बसका ते अधिकाराची बसका म्हूण खंय सांगना आया न्यायनिती बसका म्हूण सांगना काकुळटीची बसका देवळांत आसली काकुळची मर्सी सीट देखून काकुळटीची बस इतिहासाच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा देवाची काकुळटू आनी देखून देवाची काकुळटकी ताका आनी एक चान्स दिता आनी एक चान्स दिता दाविदाक दाविदा पडल्या पथकान पडल्यारय तो काकुळटीचे मुखार तो देवाच्या काकुळटीच्या त्या बसका मुखार ताकाच तो समर्पण दिता आनी देव ताका आनी एक चान्स दिता बरी जेणे जिवंक ताका नास करिना ताका शिक्षा दिना आनी एक चान्स दिता देवाचे काकुळटा आमी एपटी सूख केल्ल्या क्षणा आमकां पुसून काडिना आमकां नास करिना पूण आमकां आनी एक चान्स दिता बरें जावन वैभवान जिवंक संतोशान दिवंक आमकां उत्तेजन दिता आनी एक चान्स दिता सेकेंड चान्स दिता वो आमकां आनी एक देखून दावीद पयलें आर्कपेटे म्हूण हांव उलो मारता देवाची आर्कपेट थंय दवरुल्ली आर्कपेट दवरली देवळांत हरियपटीन दावीद देवळाक येता आनी ती आर्कपेट म्हणटा ताच्या खावानांनी सुरूच्या खावानांनी ताच्या ग्रंथांत तो किर्तनांनी म्हणटा आर्कपेट आर्कपेट म्हणटा केदळां ताणें पथाक केलें केदार ताणें पथाक केलें आनी देवा मुखार तो माथ्यार गोबर घालन आनी गुणयेची वस्तू न्हेसोवन तो रुदान करता आनी रडता पथाक रडटा देवाची काकुळट मागता देव ताका परतून काकूळ दिता देव ताका परतून काकूळ दिताना तो काकूत काकू देवाची काकुळट तो भोगता ताच्या काळजान हांव बचाव जालो म्हाका देवान सेकेंड चान्स दिलें म्हणटा आनी ताची केदार काकुळट भोगली पळय ताच्या मागीर तो आर्कपेट म्हणून ताका आपयना काकुळटीची बसका मर्सी सीट म्हणटा तो वचून मर्सी सीट काकुळटीची बसका ती जेजू काकुळट बसली आहा म्हणून त्या आर्कपेटीक तो नांव बदलिता देवाची काकुळटीची बसका म्हणून तो उलो मारता ताका काकुळटीची बसका म्हणून उलो मारता देखून ताका सेकेंड चान्स दिलें म्हणून तो संतोशान देवा किर्तनांनी गायता देवाची काकुळट म्हाका परत्यान परत्यान पडल्या थावन वयर खोलता परत्यान परत्यान म्हाका पावली म्हूण तो सांगता देवाची काकुळट परतून पडलो पूण देवाची काकुळट परत्यान परत्यान म्हाका पावली आनी म्हाका उंच उबारलें बरी जिणी जिवंक उजवाड काळो कथावन म्हाका उजवाडा काडलें बरी आत्मीक जिणी जिवंक म्हाका उत्तेजन दिलें म्हाका सेकेंड चान्स दिलें परतून परतून सेकेंड चान्स दिलें आनी एक चान्स दिलें म्हूण सांगता तो ती भोगता देवाची काकुळट तो भोगता देखून तो आर्कपेट म्हणना आर्कपेट बरल्याक देव डिवायन मर्सी सीट म्हणटा तो
तो देवाची काकूळ भक्ता ताका शिक्षा फाटीन दवरली तें तो देव तो ताचें वर्णिता ताच्या किर्तनांनी वर्णिता म्हजी शिक्षा देवान फाटीन दवरली आनी म्हाका परतून सेकेंड चान्स दिलें ताच्या कृपेन वाडोव म्हूण तो सांगता. मुगाच्या बाबून दोग भाव आशिल्ले मोगाच्यान दोग भाव आनी व्हडलो भाव था एका चेडवाचेर मोगार पडटा आनी तो काजाराचे इल्लेशे दीस आसा म्हणटाना तो ताच्या चेडवा लागीं चलये लागीं काजार जायना आनी तें मस्तू तें चेडूं वळवळटा तें वळवळटा चेडूं वळवळटा आनी तें चेडूं वळवळटा आनी ताका ह्या चेरक्याचें घरच्यांक कुटुंबांत हांव ताका खबर येता तो चोडको काजार जायना म्हूण तें चेडूं मस्त वळवळटा. मागीर हें कितलें वत्ताय करता तो आवय बापाय चोडको जायना म्हणटा चेडवा कडेन काजार जायना म्हणटा. ताका पयलें एक ताणें कोणाच्या इश्टघात आसली आनी तेंचो चेडून ताका परतून ताची सेरीक सुकली देखून तें फाटी येता म्हणटा आनी ह्या चेडवासून तो ताचे लागीं येता तो त्या चेडवा लागीं येता आनी तें ताका थंय वडता आनी हें बरें चेडूं ताका हें पळोवन तें चेडूं मस्त करगोवचें ही करगोवची खोबार चेरक्याच्या घरच्यांक कळटा धाकट्या भावाक कळटा आनी तांची प्राय समा समा आसली धाकट्या भावाची आनी ह्या चेडवाची प्राय समा समा आसली आनी हो पळयता आनी त्या भावाच्यान काजार जावच्या पयलें ह्या ताणें नाका म्हणल्या चेडवा कडेन धाकटो भाव काजार जाता आनी ताका घरा सूण कर नाडटा. पळया ताची बिरमोत त्या धाकट्या भावाच्या काळजान बिरमोता आली घरांची दूख कितें म्हणून ती दूख थांबोवच्या खातीर तो त्या चेडवा लागीं व्हडल्या भावान नाका म्हूण सोडिल्ल्या चेडवा लागीं वो काजार जाता वो काजार जाता मोगाच्यान ताच्याकडे काजार जाता आनी त्या सूण जावन हाडटा घराच्या खोलो सगळ्यांक संतोश हाडटा तो त्या दोनी कुटुंबां हें करता देखून मोगाच्या बाबीन न्हू देवाची काकुळत आज आमी आचारण करताना आमच्या काळजांत ती ती काकुळत बरोवन दी देवाची काकुळत आमच्या काळजांत बरोवन दी देखून तुका तुज्या घरांत वडावळ जाय तुज्या घरांत समृद्धी जाय तुज्या घरांत शांती आसा जाय तर तुज्या घरांत देवाच्या काकुळटीक एक जागो दी तुज्या काळजांत तुज्या कर्तवांनी तुज्या कामांनी तुज्या करण्यांनी तुज्या काळजांत देवाच्या काकुळटीक एक जागो दी एक जागो दी देवाच्या काकुळटीक एक व्हड जागो दी. मिकाच्या प्रवादीच्या ग्रंथांत आड्याय सो श्लोक आठ सो आठ देव तुजे तावन कितें आशयता देव तुजे तावन कितें आशयता देवाक तुजे तावन कितें जाय गी म्हणून प्रवाद विचारता देवाक कितें जाय देव म्हणटा म्हाका हर एकल्या तावन जाय कितें म्हळ्यार तिनूय संगती न्यायनीत विश्वासीपण आनी कलतेंपण न्यायनीत म्हाका जाय जें म्हणटा विश्वासीपण आनी कलतेंपण कलतेंपण ही दयाळाय मोवळाय देवाक आमचें तावन जाय म्हणटा जेजू आमी पळयता पूल ऑफ बेत्सायदा म्हणून पूल ऑफ बेत्सायदा पूल ऑफ बेत्सायदा बेत्सायदा त्या थळ्या कडेन तीस आनी आठ वर्सां तो व्हडवळसो एकलो आसा थंय थळ्यांत उदक हालताना ताका आंजांनी येवन उदक तें हालयताना कदलयताना ताका व्हरून थंय देव वचो कोणूच नातुल्लो तीस आनी आठ वर्सां तो बिरमोत तो व्हडवळटा थंय कोणाक ताची बिरमोत नातली एक आपण व्हरून ताका तें आपापीन थंय अजापांनी गूण जाता त्या थळ्यांत केल्यार बेटेजा बेतेजदा बेतेजदा त्या थळ्याक गेलें जाल्यार गूण जाता म्हूण सगळ्यांक वता पूण कोणाक ताची बिरमोत नातली जेजू ताची बिरमोत आयली तो बिरमोतीचो सागोर दयाळ्याचो सागोर काकुळटीचो सागोर जेजू आनी पूल ऑफ बेतेजदा बेतेजा म्हळ्यार तें हावज ऑफ मर्सी म्हणून दयाळ्याचें कोंड दयाळ्याचें कुरपेचें मोवळ्याचें या काकुळटीचें काकुळटीचें थळें म्हूण ताचें नांव दयाळ थळें म्हणून आनी जेजू दयाळ सागोर त्या थळ्या कडेन वरच्या बदला ताका ताच्या कुरपेन ताका गूण करता तूं गे तुज्यान तुळ आनी वस म्हणून तो बरो जाता आनी जेजूचें नांव गजायत येता जुवांच्या वांजेलांत आद्याय पांच एक आनी उपरांतले श्लोक आमी मागीर वाशया आनी देखून मोगाच्या बाबयनी न्हू जेजूची दयाळाय आमच्या सोडंदराची तारुकाची दयाळाय आमच्या काळजांत ती बरोवन वचून दी दाविदाक कित्या दया दाखयली देवान दाविदाक कित्या दया दाखयली दाविदाक कित्याक काकूळ दाखयली ताणें कित्याक म्हळ्यार तसो दुस्मान जावन आसलो दाविदाचो दुस्मान जावन आसलो तो आनीक सावल राय तो दाविदाक जुशी मारूंक पळयतालो आतां तो मरण पावता मरण पावताना ताचें कुटांब तो नाच करिना ताचो पूत जावन आसलो आनी त्या पुताक तो आंगा विकला जावन आसलो ताचो पूत समेलाच्या ग्रंथांत आमी पळयता दुसरो समेलाचें ग्रंथ समेल दुसरो ग्रंथ दुसरो ग्रंथांत आद्याय णव श्लोक एक नायन वन सेकेंड सामेल नायन वन तातूंत आमी पळयता सावलाचो
पूतू जावन असो आंगा विकाला क्रिपल्ड जावन आसलो तो एकलो पूतू आणि दावीद ताची बिरमत पावता ताची बिरमत पावता ताका काकूळ दाखयता आणि त्या चरक्या काण तो ताच्या रावळ्या रावन दवरता तो जेवताना रायाच्या मेजार या चरक्या उकोलणं आणि त्याचे कदेलार दोन ताच्या सांगता तोत्ता तांणी वाडटा ताका आणि सांगता दोगी जण जेवतात राय जेवता व अंगा विकाला क्रिपल्ड सन ऑफ सॉल तो ताकाय बसका बसयता ते आणि त्याका ताणें काकूळ दाखयली वयल्या सरस्परा देवाक भारी मनवता आणि देवी दावीदाचो आत्मो अंगा विकाला जाल्ल्या वेळार दावीदाचो आत्मो पदकान पडल्या वेळार तो दावीदाक तो वरती काकूळ तो देव दाखयता देखून देवान कित्याक दावीदाक काकूळ दाखयली की मस्तुपटी आमी पळयता दावीदाक कित्याक काकूळ दाखयली दावीदाक कित्याक काकूळ दाखयली म्हळ्यार त्याच्या दुस्मानाक दावीदान काकूळ तो दाखयली देखून मागाच्या बाबयनीनो आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजार आमकां मस्तू जण आमकां दुस्मान आसूं पुरो या आमकां वायट करतले आसूं पुरो आमी देवाची काकूळ तो तांकां दाखया आमची काकूळ तो दुस्मान दाखयल्या वेळार तें वरतें जावन आसा तें वरतें जावन आसा देव आमकां व्हडा मापान ताच्या काकुळटेचो वळो आमकां दाखयता देखून आंज काकुळटेची पेट म्हणटा आमी मर्सी सीट काकूळ दोन आंज बडवे तेणें एकलो येणे एकलो त्या आर्क पेटेच्या तेणे एकलो उजव्याक एकलो आर्क पेटेक आंज आणि दव्याक एक आंज उब्या रावल्यात तांचे पाकाटे वयर केल्यात तसे पाटक पाकाटे वयर केल्यात हातांक हात अशे दोनी हात तांचे मेळयल्यात तशे हातांक हात मेळयतात पूण दीस दोळ्यांक दोळे ते आर्क आंज पळयनात आणि ते खंय पळयतात ते सकल पळयतात आर्क पेटेक पळयतात आर्क पेटे हात दोगून तितल्याचो आंज्याचो इतल्याचो हात दोनी हात मेळ्ळ्यात तशे तो हाती वो हाती मेळ्ळ्यात हात मेळ्ळ्यात आणि दोगी जण सकल पळयतात दोगी जण सकल पळयतात दोगी जण सकल पळयतात तांचे दोळे मेळोवनात कित्याक म्हळ्यार तांची दिश्ट एकामेकाक मेळना ती आर्क पेटे मुखांत मेळटा इतली म्हणजे हाची दिश्ट आर्क पेटेचेर पडून ताका येता ताची दिश्ट आर्क पेटेचेर पडून काकुळटेच्या बसकाचेर पडून नाका मेळटा कितें म्हळ्यार आमची दिश्ट काकुळटेच्या दैवीक काकुळटेच्या पाशार जाल्यार जेजूच्या काळजांत आनी एकल्या पाशार जाल्यान जाल्यार त्या दाळा आमचो संबंद बळादीक जाता आमचो संबंद पाड जायना आमची दिश्ट काकुळटेन भरता आमचो संबंद काकुळटेन भोगता आमची सेवा काकुळटेन भोगता आमचो एकामेकाचो हुस्को तो काकुळटेन भरिल्लो जावन कुटुंबांत एकवट येता माय मोग येता सेसंबार एकवट येता आनी आमची आमचें जिवीत काकुळटेन भरिल्लें देखून आमचें तें जिवीत यशस्वी जाता संतोश समाधान आनी शांतीन तें भरता बिरमोत्यान तें भरता देखून तांची दिश्ट त्या दोनी आर्क आंजांची आर्क आंज ते सेराफीम म्हणटा आमी सेराफीम ते सेराफीम एकामेका पळयनात ते देवाच्या काकुळटी पळयतात आनी आमकां शिकयतात आमी काकुळटी मुखांत आनी एकल्या पळयजे आमी सकल पळयता आमचे तर काकुळटी ती तांकां पळयता म्हणून देखून आमी देवाच्या काकुळटेन ह्या काकुळटेन फेस्ताच्या दैवीक काकुळटीच्या खेळसांत मुखांत ताच्या द्वारी आमी दैवीक काकुळटी मुखांत येरांक पळया तर आमचें जिवानंदन जाता आनी एकल्यान थंय वाडावळ येता आनी एकल्यान थंय संतोश वाडटा तांचें जिवन अभिवृद्धी जाता तशें करूंक करूंक आमकां आज हें फेस्त उलोव दिता मोगाच्यान दैवीक काकुळच्या खेळसांत पळोवन आमचें जिवन आमचो संबंद तो उरता तो वाडटा आनी त्या घरांत लग्नांत तो संबंद वाडोवन येता तो उर्बा संतोश आनंद वाडोवन येता तशें करूंक ह्या फेस्ता दिसा देजूची काकुळट आमकां प्रेरण दिता उलोव दिता मगाच्या न्हू एकामेका आमी काकुळटीच्या मोगान पळयल्यार एकामेका तो म्हजो भाऊ ये म्हजें भयण म्हूण एकामेका आमी काकुळट पळयल्यार तांचे मोदें आमी आर्ग्युमेंट करनासतना आनी तांचे मोदें आमी तांकां आर्ग्युमेंट करता माया मोगाची उतरांनी दुबळो ग्रेस्त शिकपी हा शिकपी आनी तो वर्जी करनासतना आनी कुटुंबांत आमी एकामेका सेज सांबारा कुटुंबा भितर तो ग्रेस्त वो दुबळो आनी अशें वर्जी करनासतना आनी कुटुंबांत सेज सांबारा तो म्हजो भाव हें म्हजें भयण म्हणल्या वेळार ओलो मनोभव आमी दवरून खाणयलो जाल्यार देवाच्या काकुळट आमच्या काळजांत हांव नेरांक वळटा आनी ते आमचे जिणी सोबयता आमचे जिणी नंदन करता येरांचे जिणी नंदन करता ताच्याक टिकाक थंय प्रवेश आसना जर तर आमी येरांक टिका करतली आनी येरांक दुरसोवची जाल्यार काकुळत आसल्यार बिलकूल आमी येरांची टिका करिना येरांक दुरसानांव येरांक दुरसानांव ताणें चड मीठ केलें आनी चड मिरसांगली ताणें कंथार लांबयलें ताणें खर बरें खर म्हणोना ताच्याक आनी एकलें बरें म्हणटालें म्हणून कांय व्हडली टिका आमी करतात आल्यो ती मांयक पळयतना एक तर करता
मांग पड़े ते सुण मांग पड़े एक तर करता खा सुने को टीका करची ना या माई सुने पड़े एक तर करता बिलकुल को मांग मुझे ना वही तंचे तंचे वरवी खरियम फाट जाले ते वरवी हमें सैरीक सुकली कोणीस दुर्सानांत दुर्सानांत मगे आ बाबी नो मैकलांजेलो मैकलांजेलो नावाडीक पेंटर संसार आसो आता सगळ्या संसारात हांव जापानात हांव चीनात हांव अमेरिकात हांव इटलीक रास रास लोक येता आयलोतू लोक पयलें येता मायकलांजेलोचे सिस्टर्स एंड चापलाक येता थंय आनी मैसेचे आपयत एका हांव इगर्जीन दवरल्या इमाज मैसेची इमाज मायकलांजेलोन केल्ली मार्बल पत्रांत ताणें केल्ल्यो ताच्या हाताच्यो शिरोबऱ्यान नीली मार्बल खंय नीली पळय ताणें त्यो नीली आसता थोड्या कडेन ते नीली ताच्यो शिरोबरी करना केल्या नीली शिरो थोडे फटी आमी पळयता आमच्या हाताच्यो शिरो नीली दिसतात ब्लू दिसतात ते खंय मार्बलान तिके ब्लू आसा जाल्यार ताच्या शिरांबरी करून ताणें जीव जीव मैसे ते बसल्या बरी दिसता दोन फळ्यो ताणें हातान खणयल्यात आनी ताच्या तकलेर पळयता दोन शिंगान दिसतात शिंगां तीं शिंगां खंय ताणें खंय दिलीं ताणें कित्याक दिलीं मायकलांजेलोन ते मैजेक मैजे कित्याक म्हूण सांगल्यार मैजेच्या विशयांत त्या पात्रांत ताची मुर्ती शिल्पां करता आसतना ताचे मैजेची मुर्ती करता आसतना ताणें कितें केलें म्हळ्यार ताणें लॅटीन बायबल खाणयलो ताका लॅटीन बायबल असो बायबल ताच्या हातांत दिलो लॅटीन ट्रान्सलेशन ओरिजिनल आरामायक तावन लॅटिनाक ताणें खाण तर्जुमो केल्या वेळार ताणें लॅथांत वाचता आसतना ताणें बरयणार आनी जज देवाची कुर्पा मैजेचेर देंवली आनी रावली ताच्या ताच्या वयर ती कुर्पा कुर्पा देंवली कुर्पा रावली कुर्पा ताची बरली म्हणून कुर्पा आयली ताचेर म्हणून कुर्पा आयली म्हणून ती कुर्पा म्हणच्या बदलाक ते ट्रान्सलेशन करतना ते दोन अर्थ आसले आनी एक अर्थ शिंगा म्हणून देखून ट्रान्सलेटर करतना इब्रू तावन लॅटिनाक तर्जुमो करतना त्या तर्जुमदारांनी मिस्टेक केलो आनी ताणें शिंगा म्हणून घालें मैजेक शिंगां आयलीं म्हणून देखून ताणें दोन शिंगां दाखयल्यांत मगाच्या भाव भयणीनो कितले फटी आमकां कुर्पा एका येरा एकामेकाक कुर्पा दिवच्या बदलाक जेजूची कुर्पा देणी दिवच्या बदलाक आमी कितल्या जाणां शिंगान दिल्यांत आमी शिंगां दिल्यांत की मायन सुणेक शिंगान दिल्यांत की या कुर्पा दिल्या मोग दिला दाह्या दिल्या काकुळटेन काकूळ दाखयल्या की शिंगान दिल्या खंय आमच्या काळजान काकुळत ना पळय मायेच्या काळजांत सुणेच्या विशयान काकुळत ना पळय तिणे शिंगान दिल्यांत तिच्या सगळ्या कडेन वचून सांगलां शिंगां शिंगां ताका शिंगान दिल्यांत तशेंच कितल्या कडे मायेक सुणेन सुणेच्या काळजांत काकुळत म्हणली ना बिरमत पडली ना मायेची देवाची बिरमत ताच्या काळजान ना ताणें वचून जायत्या कडेन आवयक म्हज्या मायेक शिंगांत म्हण शिंगां दिल्यांत थोडे फटी पोतीक पोतिनेन आनी थोडे फटी पोतिनीक पोतीन अशें सेत सांबार आमी एकामेकाक शिंगां दिल्यांत जर तर आमच्या काळजांत काकुळट आसा आमी मायकलांजेवन केल्ल्या बरी बिलकूल करनाव ताणें सूख तर्जुमो सूख कोणेंगी सूख केल्ली ताणें वाचली आनी ताणें शिंगां दिल्यांत दोन शिंगां आतां तुमी गेल्यार पळयतात मैजेच्या माथ्यार दोन शिंगां तेणें केणेक तें काकुळट ताणें बरी जाली काकुळटीचीं मोडां दाखयचीं आलीं काकुळ देंवन आयलीं काकुळट आयली म्हणून शिंगां आयलीं म्हूण केलां देखून ताका निजाकी शिंगानांत तुज्या सुणेक निजाक शिंगानांत तूं दिताय गी तुज्या नवऱ्या शिंगानांत दिताय गी तुज्या मायेक शिंगानांत मांवांक शिंगानांत तूं दिताय गी सुणेक दिताय गी तुज्या पतिनेक शिंगानांत तुज्या पतिनेक शिंगान दिताय गी हें आज देवी काकुळच्या काळजांत जाल्यार बिलकूल दिनाय तूं कुरप्यान भरताय तूं देवा लागीं तूं देवाच्या लागीं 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 पावताय केदळा तुवें येरांक काकुळट दाखयल्या वेळार तूं देवा ब्रीत जाताय ताच्या लागीं लागीं येताय ताच्या ब्रीत तुजें रूप दिसता काकुळटीचें म्हण मदत येता जेजूच्या लागीं पावली ती कित्याक म्हळ्यार तिणें काकूळ दाखयली बिरमळ दाखयली यू आर नियरेस्ट टू द डिवायन मर्सी यू आर नियरेस्ट टू गॉड वेन यू शो मर्सी देखून मगाच्या बाबयनीनो आमी काकूळ दाखयता देवाच्या लागीं पावता ग्रीक मिथॉलॉजी दंताकथे म्हण आसा ग्रीक मिथॉलॉजी आनी तातूंत झेउस म्हणलो तांचो देव त्या दंताकथेचो देव झेउस म्हणलो तो इसाव म्हळ्ळ्या मंत्रीक ह्या संवसाराक धाडटा आज व्हडलें फेस्त म्हजें वचून संवसारांत वचून तुवें एक सोड द बेस्ट थींग इन द वर्ल्ड सर्गांत हांव संवसार वस आनी संवसारांत तुका बेस्ट काले दिसता तें हाड म्हणून तो गेलो संवसाराक गेलो आनी एक व्हडली जीब हाडून आयलो मनशाची कोणी मरतालो ताची जीबत काण तो व्हरून गेलो आनी देवाणें सांगलें कित्याक तूं यंत गी बेस्ट वय एका जिबेंत मरणाच्या रिस्केल्या जीव दियेत उत्तेजन दिवन सलवाल्ल्यांक यशस्वी करयत जी कडयेत वय कश्टतेल्यांक आदार दिवेत येत जिबेंत ह्या जिबेंत वर्तें करियेत नासतेल्यांक वाडवळाडियेत आनी घर भरियेत संतोश आनंदांत बरून संतोशाचो उजवाड हाडयेत बियासो काळोख दोंडयत येत जिबेंत हे बेस्ट सगळें पळयल्यार जीब बेस्ट म्हणटा देखून
जैव सांगता एक संवसारांत कालें वस्त आसा आती नीच आती फाड आसली वस्त हाड म्हणटा आनी तो अर्द्या घंटा एक इल्लोशा वेळान वयर येता सर्गाक येता हाडून येता आनी परतून चलीत ते जीब हाडून येता जीब हाडून येता आनी म्हणटा हें खालें उडोवली हाडली सेम आतां हांवें ती सेम हाडल्या जीब ताडले वय जीब तूं आनी जीब जर तर ती वापरतना सुकोवन पडली जीक मेळच्या कडेन ती सोलवणी हाडटा कितल्या जाणांचे जिवान सत्यानाश करता जिवान पिड्ड्यार करता वस्त करता देखून बेश्टी जीबत वस्त वस्तू संवसारांत जीबत म्हणून सांगून त्या जीब कशी वापरताय ताचेर वंदन आसा जर तर जीब तूं ती बेश्ट जाता खेताळा म्हळ्यार जीब बेश्ट जाता तूं वापरताय खेताळ बेश्ट करून वापरताय मोग दिवंक दया दाखोवंक बुजवण दिवंक रडटेल्यांक बुजवण दिवंक ताच्या जिनेचो संतोशाची किर्ण हाडूंक निराशा भोगिल्ल्या वेळार आशा हाडूंक उत्तेजन दिवन सोलाल्ल्यांक वयर हाडूंक तुजी जीप तूं वापरताय जाल्यार ताजो ना जीप बेस्ट केदाळा तूं येरांचो द्वेश करून वयर आसल्या निरापराधींक तूं वण सकल घालन तांच्या जिवान सत्यानाश करताय थोड्यांक तूं नाश करताय कुटुंबांनी संतोश आसल्या कडेन तूं जगणें एकवट आसले विधोळी करताय त्यात जिबेन टिका करून दुरसवणें दिवन तूं एक कुटांब नाश करताय त्या जिबेन तूं एकल्याच्या जिवान एक कुटांब एक समाज बांदून हाडटाय आनी तशें त्याच जिबेन तूं एक कुटांब नाश करताय एकल्याची जिनी नाश करताय त्यात जिबेंत जर तर तुज्या काळजांत दैवीक काकुळटा आसा तुजी जीब बेस्ट जर तर तुज्या जिनयेन काकुळटो दया माया ना ती तुजी जीब वस्ट तुकाय नाश करता आर्यांक नाश करता आमच्या जिवेक जिनेक मोल दिवचें आमच्या काळजांत आल्या दैवीक काकुळटेचें हें फेस्त आचरण करच्या संदर्भी दैवीक काकुळटो आमचें जिवान नंदन करून दी संतोश बरी करून दी तें वाडोवन हाडशें करून दी काकुळट आमच्या काळजान बरोवन आमच्या कर्ण्यांनी बरोवन आमच्या मनोभावान देदोती काकुळट बरोवन आमचें जिवान तें बेस्ट जावं दी आनी हेरांक दादान उपकार पडचें जावं दी तें जेजूच्या उजवाडान बरोवन जेजू देवी काकुळटेच्या उजवाडान ती एक जावं दी आमेन.